सो आयज तुमी कस्टी गांवांक येयल्या तेंची पिगरीची जे प्रॉब्लेम आसा तेका लागून सो तुमकां कितें दिसले प्रॉब्लेम खरेंच आसा काय तुमी तेंकां सपोर्ट करतले मुखार हय प्रॉब्लेम खरोच आसा न्ही. एक म्हणजे फक्त वास येतो इतलो विशय ना, दोळ्यान दिश्टी पडटा ती वेस्ट जो ती सोडटा ती ह्या व्हाळान वता आनी व्हाळाचें उदक फुडें न्हंयन वता आनी न्हंयचें उदक ओपा वता आनी ओपाचें उदक सगळें आमी नॉर्थाचे सगळे लोक चडशे फोंडेचे लोक सगळे ओपाचेंच उदक खाता. असो ही वेस्ट जर इतली ओपनपणे जर तो ही मस्ती करता जाल्यार ताका बंद कर म्हणून कितलीशी रिक्वेस्ट केली. ताणें करूं ना जाल्यार मागीर अशें आंदोलना सारको विशय जातलो. आयज एक दिसाचें फक्त आंदोलन केलां. जर ताणें आनी फुडें वचपाक जायना, ताका जर नुकसान जावपाक जायना अशें ताका दिसता जाल्यार ताणें कितें ती एक्शन घेवची, ऑथॉरिटीन एक्शन घेवची आनी ताणें तें बंद करचें. कोणें एग्रीकल्चर करता, कोणें बिझनेस करता, लोकांचो कांयच विशय ना. जावं कोणाक काम मेळूं, कोणी बिझनेस करूं अशेंय तांचें मत. सगळे भोळे सादे लोक, हांगचे गरीबूच लोक सगळे. कोणाक ते बेश्टेच कोणाचो धंदो पार घालपाक लागून बंद करपाचें ना. खरें अक्षरशः वास येता, सायडीनूच घरां आसा आनी दुसरे श्रद्धेचे विशय आसा. उदक जें वेस्ट जें व्हाळान सोडटा तें फुडें गणपती पायता. थंय गणपती पायता थंय लोकांचो श्रद्धेचो विशय. पायल्या नंतर आमी घरान सगळे जाण तीर्थ घेवन येता. तीर्थ आमी सगळे पिता न्ही तें. ह्या वेस्टींतलें वेस्टाचें उदक थंय उदकान सोडले नंतर तें तीर्थ घेवन वचूं न्ही तांकां. सो हेल्थाचो विशय आसा, तेजे बरोबर श्रद्धेचो विशय आसा. सो दिसता की कोणाचो तरी मोठा हात आहा असो तेजे वयल्यान, कित्याक आतां गेले कितलेशेच दीस म्हळ्यार तेणी परत परत आंदोलन करीत आसा पूण तरी सुद्दां कोण आयकोपाक तयार ना. अशें दिसता आतां. मोठो हात म्हणून कोण ना, सगळ्या मोठे म्हटल्यार पब्लिकूच. मोठो हात म्हणून कोणाचो कितें म्हणून मोठो हात म्हणून कोण कितें करूं शकता. शेवटी आमकां हांगा जगपाचो आनी मरणाचो जेन्ना प्रश्न येता तेन्ना तो ती इन्स्टिंक्ट जागो जाता. मरता जाल्यार आमी फक्त मरता तें पळोवन उगी रावूंक शकना न्ही लोक. तेन्ना मागीर एग्रेसीव जातले आनी तेन्ना ताका चड नुकसान जातलें. ताणें बरे भशेन आतांच करचें बंद. आज स्थानीक आमदारान तांकां आश्वासन दिल्लें की आमी तुजे फाटल्यान आसा, आमी ताका बंद करतले, एक्शन घेतले, पूण ते म्हणटा अजून पर्यंत कांय आतां पतो ना. केन्ना तें ताकाय वेळ मेळपा जाय न्ही. तो त्यो लोकांनी ट्रान्सफरी करपाक आनी ते सगळे पुलिसांक हांकां तांकां रिलीव कर म्हणून सांगपाकूच तेजो वेळ वता सकाळच्यान. तो तेंच करपाक बसला आतां. लोकांक ट्रान्सफरी केल्यो, तांकां ते रिलीव केले, हेंच करपाक बसला. हें पळोवपाक वेळ जाय न्ही ताका. ताका तो वेळ ना. सो हांव ताकाय ब्लेम करना व्हडलोसो.